बापचे आणि पुत्रचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमचे सुमयाम येशू ख्रिस्ताची कृपा देवसमोग आणि पवित्रात्म्याचे एक वो तुमचे सव्यासु तुमचे सव्यासु यामी सात फावते परी वाटो घेऊचे खाती आमचे पातका आता आम्ही ओळखून घेऊया. संगत आम्ही मुनिया हाँ पाकी सर्विदा देवा अनि तुमका भविनेमु मुझोगुने विसारु संता मनाशितों तनान विसारु वाईत दरुन अनि बुरे सुरु हवे जाई पत का किलात हो मुझो अप्राद हो मुझो बुड़ अप्राद या पसुद बगे बंसा संकर बरी सगले देवता कनि भक्ता आणि तुमका महाबैनेनो मुझे कतीर आमच्या सर्वेस पराधागलागी विनंती करात्मा प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमचे काकृत करू आणि आमची पातकां बक्षून आमकां सस्नच्या जीविताक पावू. आमेन. संतियागने इजेबेलाच्या आत्मिक मिश्रिता विलियम रॉड्रिक्स विन्सी लोपेसच्या आत्मिक मिश्रिता रुफा लोपेस आमच्या पसूत आणि आमच्या सर कुटुंबांक पसूत आणि सैरें दायरें पसूत आम्ही मागया. प्रीतीच्या बापा जेजूचे भोव पवित्र नाव आम्ही नवांक आम्ही मान दिता आणि त्या नवान तुम्ही आमची सदभन केलाय देखून आम्ही तुका दिन बसता. या जिवितांत ताची गोडसाण साकून दादोशी जाव आणि सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयले या संतोषाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हणून आम्ही मागता. आमचे सुमयाम तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समय पवित्रात्म्याचे एकपणान जियेता आणि राजभर चलयता सस्नच्या सस्नाक. आमेन. जेरेमिया प्रवेदेच्या पुस्तकांतले वाजप. सर्वेस्पराचे हे उतर जेरेमियाक पावले. उठ आणि कुंभाराच्या घराची वाट धर, थंय हांव तुका म्हजो संदेश दितलो. हांव देवून कुंभाराच्या घरा गेलो, थंय तो चक्राचेर आपलो वावर करतलो. तो करतले ते मातयेचे आयदान ताच्या हातान पाड जाले, देखून ताणें परत आपलो वावर सुरू केलो आनी आपणा बरें दिसता तशें दुसरें आयदान केलें. तेदना सर्वेस्पराचे उतर म्हाका पावले, इज्रायलाच्या घरण्याक हो कुंभार करता तशें म्हज्यान तुका करूंक जायना, उलयता तो सर्वेस्पर. जशो कुंभाराच्या हातान मातयेचे माती तशें इज्रायलाच्या घरण्याक तूं म्हज्या हातांत. दावचे उतर. देवाचे वडुकर. श्लोक जसो कुमोगदार जावन आसा जाकोबाचो देव तो मनीस भागी.
जसो कुमक दर्जावनसा जाको बसो देव तमनिस भागी अत्न्या मुचा सर्विस पराख होगलाब दी जिनी चा सर्व दिसानी सर्विस पराख हाँ दिन वास्तलो मुचा सगले जीवितान गीता स्तोत्रां गायतलो श्लोक जसो कुमक दर्जावनसा जाको बसो देव तमनिस भागी राजकारब्यांचेर विश्वास दवर नाका अस्कन साहिबांच्या मनशाचेर पातीन रावा नाका तांचो प्राण काड दुळीन ते पाटी वेतात तांची योजना त्याच दिसा नपैस जातात श्लोक जसो कुमोगदार जावन आसा जाको बासो देव तो मुनीस भागी जसो कुमोगदार जावन आसा जाको बासो देव जो कोण सर्वेस्परा आपल्या देवाचेर विश्वास दवरता तो मुनीस भागी त्याच देवान रचला सर्ग पृथ्वी आनी सागोर आनी ह्या तिनांती आसा तें सगले श्लोक जसो कुमोगदार जावन आसा जाको बासो देव तो मुनीस भागी सर्वेस पोराक से अल्लेलुया सर्वेस पोराक से अल्लेलुया अल्लेलुया तुझ्या पुताची उतरा ऐकू आमची कालचा उघड सर्वेस परा Sarves porasei, alleluia. Sarves porasei, alleluia. Sarves porasei, alleluia. Alleluia, alleluia. Sarves po tumce savyasu, tumce savyasu. Sant mate vapar mane. येशु ख्रिस्ताचे शुभवार्ता महिमा तुका इसुन्या येशु लोकांचे जमे लागे म्हणालो स्वर्गीचे राज एक जाळा बरी ते दर्यात उडयतस सर जिन्सची मासली तांतू सांपडता जाळ भरले उपरांत ते उडतात आनी वेळेर बसून मासली वेचतात बरी मासली बाटयेनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात त्या परी घडतले संवसाराच्या अंत काळार देवदूत वेतले आनी खोटयांकनी बरें थावन वेगळें करून उजेच्या आकट्यांत उडयतले थंय जातलो विळाप आनी दांत किरलोण्यो हे सगळें तुमकां समजलें म्हूण विचारलें जेसू वय जाप दिली ताणें तो तांकां म्हणालो तशें म्हळ्यार सर्गीचे राजा विशयान शिकोवण घेतलो हर एक धर्मशास्त्री एक घर धन्या बरी जो आपल्या बनारांतलें नवें आनी पोरणें भायर हाडटा येशु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान वकणी तुका ख्रिस्त ख्रिस्त थंय म्हज्या मगाच्या बाबानो आनी भयणीनो आयची वचपां आमी आयकलीं आनी ह्या आयच्या वचपांत आमकां एका रितीचो बरो बसो दिता कशें कुंभार आपणाचे ते चक्राचेर ती माती घालून कशी एक मोडकी करूंक प्रयत्न करता आनी सबार फावटी तो ते शेवटाक पावूंक ताचे लेगीत जायना पूण जाल्यारय तो आपणाचे प्रयत्न सोडिना आनी तेच भाशेन जावन आसा देव आमचे थंय आमी जावन आसात ताच्या हातांत माती आनी सबार फावटी ही माती सबार फावटी देवा कडेन आमी कॉपरेशन करनात सहकार दिनात आनी सहकार दिनासले वरवीं सबार फावटी आमकां आमी
तेस कुंभाराच्या हातांत माती सुकून गेले भशेन आमी जावंक पावता आनी आमचे जिवितांत आमी चलवता। पूण जालें री कसो कुंभार ताचें प्रयत्न सोडिना एक बरी आनी सोबीत रितीचें एक आयदान करच्याक। तेच भशेन देव आमकांय हर एकल्यांक एक बरें व्यक्ती करच्याक सदांच प्रयत्न करता। देव निराशी जायना, देव बेजार पावना, बगर देव सदांच कशें करून आमकां हर एकल्यांक बरें जिवीताक पावूंक जाय म्हणले उद्देशान ताचें प्रयत्न सदांच आसता। देखून आमचे दिसपट्टे जिवीताचे पयणार आमकां विविध रितींनी देवाचे उतरा वरवीं साक्रामेंता द्वारी हेराचे मार्गदर्शना द्वारी आमकां एक बरें आयदान जावंक प्रयत्न करनासा। तर हें आमी सबार फावटी पळोवंकच ना जावंक पुरो, पूण आज परतून देव आमकांय जेरेमिया प्रवादीच्या उतरा वरवीं आमकां परतून बरोबर सोदिता। देव आमकां परतून एक नवे व्यक्ती करूंक आशयता, तर आमी ताका सहकार दिवचें गरजेचें गी या ताका आमी सहकार दिनावचें रावचें गरजेचें। देखून आमी जरी तर ताचें सांगता आमी सहकार दिल्यार खंडीत जावन आमकां हर एकल्यांक एक सोबीत सुंदर व्यक्ती करतलो आनी ह्या व्यक्तीक केवल न्हय हे संवसारांत बगर सर्गीचें राज फावो जातलें। आयचे सुभवात्मानेत आमी पळयलें विशाल दर्यो देव जावन आसा विशाल व्यक्ती आनीक जावंक फुरो आमी तें झाड आमी पळयता आनी तें झाडी जावन आसा एक विशाल रितीचें झाड। तांतू बरें आनीक वायट माशली आसता, पूण दर्या वेळेर ओडले उपरांत मात्र तितूंत बरी खंयची वायट खंयची म्हणलें समजता। देखून देव आमकां अवकाश दिता, अवकाशा वयर अवकाश दिता आनी आमकां बरें जिविताक ओडूंक प्रयत्न करता। कशें झाड ओडून बरें ह्या त्या वेळेचेर हाडटा तशें आमकांय देव विविध रितीचे संदर्भ दिवन आपणा सरशीं ओडूंक आशयता आनी आमकां बरें जिविताक व्हरून पावयता। आनी जरी तर आमी ते इतले मोगाळ आनी इतले विस्वासी देवाक इतले बरें देवाक आमी फाटीं सोडचें गी या ताचे संगता सहकार दिवन आमचें जिवीत पवित्र करचें, सोबीत करचें, अर्थाबरीत करचें जावन आसा। सबार फावटी आमी मागता जावंक पुरो आमच्या कुटुंबाचे व्यक्ती विशयांत ह्या व्यक्तीक सरकी जिवीत जियेतना ताका एक बरें जिविताक पावय म्हणून आमी मागता जावंक पुरो। आनी सबार फावटी आमी कितलेय प्रयत्न केल्यार आमी आमचें मागणें आयकनासले भशेन आमकां दिसता, पूण जिसू आज सांगता आनी देव आमकां सांगता तुमचे मागणेचें प्रयत्न बंद करिनाकात, निराशी जायनाकात, बेजार जायनाकात। आज ना फाल्यांक तो व्यक्ती बरे परिस्थितीक पावतलो म्हणलें बरो वसो दिता। कशें सांत अगस्तिनाच्या आवयन 30 वर्सां मागलीं आपणाच्या पुताच्या परिवर्तना खातीर आनी तो एक दीस शांत जावंक पावलो, निराशी जावंक ना, बगर देवाचेर विश्वासी रावली आनी त्या खातीर मागलेलें तिचे जिवितांत ताका मेळ्ळें। देखून आज तेच बरवशान तेच विश्वासान आमचे हर एक प्रयत्न आमी करया मागया आनी देव आमकां खंडीत जावन आमच्या मागण्यांक फळ दितलो आनी आमचें जिवीत ताचे संगता परिवर्तन जावन
बरे व्यक्ति जाऊँ कमी पावतले आत आमेन मुझे बाप नैन मुझे आनी तुम्हें बलिदान सर पदवीदार दया बापाक मान तसले जामून मागत जेसूचे आनी हमें मगाल बापा तुझा पुतचे नवान मागता थे आमी आमकां खरेपणी मेळटले म्हणून ताणें सुदार मोगान आमकां बसयला तर थंयच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हणून आमी मागता तेंच तुज्या पुता येशूचे नांवी आमेन सर्वेस्व तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमची काळजां उबारुया आमचे देवाक दीन वसूया वयशे आमी करूं फावो सर्वेश्वरा पवित बापा सर्पद वेदारानी सस्तचे देवा सर्वकाळ्यांनी सर्व थंय आमी तुका दीन वसूं फावो हो काय दोनी थिसो आनी आमच्या फायदेसो आमचे दीन वसण्याची तुका कसलीच गरज ना तरी तुका आमी दीन वसतम जाल्यार हें तुजेंच सामकां आनी एक देणें आमचे दीन वसणेचे प्रार्थना तुजे वरवीक बिलकूल चडना तरी असले प्रार्थन करून क्रिस्त आमचे सम्या वरवीं आमीच तुज्या कृपेंत वाडत वेता देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दळबार तुका मान भोवमान दितात तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता पवीत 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 दळबारांचो सर्वेस परतो सगळी संसार भरला तुझ्या वैभवान ऊ सर्वी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावे येता तका जय ऊ सर्वी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमचे सुमी आमची सुख्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उलो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपले सिसांग दिलो आनी म्हणें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पेवची तेच परेचे बाणसतोस ताणें काल घेतली तुका नवेन दिन बसलो
तिया प्लेसी सांग दिले आनी म्हळें तुमी समेस घेयात आनी यांतलें पियेयात, ही म्हजी रक्तची काल्स, नवें आनी सस्नी करराचें रगत, पातकचें बक्षणें मेळचां तुमचे पासून आनी समेस मुनचे पासून देवा रावतलें, हें म्हज्या उगडा साक करा. बाबतचो घोट पर घटूया. सुम्याजेसु तुझे मरणामी संभ्रमता, तुझे पुनर्जीवन पोणामी परगटता, तुझ्या येण्या कामी आत्रेता, तुझ्या येण्या कामी आत्रेता. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत सोवून आनी सद्वनेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवकान तुजी सेवा करूं आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेसूची कूड आनी रगत शिवतलें आमा समेस्तां पवित्रात्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रिथ्वीचेर विस्तरले तुज्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, बिशप डॅरीक आमच्या आपोस्तलीक आडळदारा आनी सगळीं आसकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमचे बाब भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परसळीत मुखा मोळ पळयंक फाबो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माई संगती सांज जैतीचो भाग्यवंत पती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवले ते सगळे भक्तां बराबर सस्नचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता बर. त्याचे सुवर्वें त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू ताय पवित्रात्म्याच्या एक पोनान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभाव तुका सस्नाच्या सस्ना. आमच्या सद्वंदराची आसना मनान धरून ताणें शिकयलां तें प्रार्थन आतां आमी सांगता म्हणया. आमचे बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र, तुजें राज सामकळे, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपट्टो राज आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यां बक्षितां तशें आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताणलें पडून दिवं नाका. सर्वेश्वरा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हें जिवितांत सबस काय आमकां दी. स्वर्गीचे माग आनी आमचे सर्वोणदाराचे येसू ख्रिस्तचे येणे बरवशान त्रेकतले आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर अकंतांतली वाचय. सुमियाव जेजू क्रिस्तां, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकेचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचे दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दे आनी एकवटान सांबाळ. तुजे येता आनी रासभर चलयता सस्नाच्या सस्नाक. सुमियांची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिव्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर.
देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमका शांती दी। हे देवाची शिळी संसाराची पाप करता ती शिळेची सेवना का पहिल्यांत आम्ही सर सुभागी सोम्या तुवे मुझे वितरमचे मका फवना पुण तुझ्या उतरान मका मलायके मरतली। प्रीतिवंत बापा तुझ्या पुताच्या नामाक आम्ही मान दिव सगळे निंदी मोडची म्हणून तुम्ही येवचिले या तुझ्या मगाचे येवजणी बसूत हो दिन वासनेचो यस्न संभ्रम जेसूच्या नांवांत आपणयिल्ली तुजी सुरबून सगळे मनशांक पावय म्हणून आम्ही मागता। जेसूचे नाम घेव हे संवसारांची येव आमकां फाव कर आनी मरतना तेंच नांव विश्वासान विसारून सरगार तुका सस्नाक वाकणूक आमकां पावय म्हणून आमी प्रार्थिता तेंच तुज्या पुता येशूचे नांवी आमेन। सर्वीस पाव तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं। सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशीर्वाद काळूं आमेन। वसून येयात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा। देवाचे व्हड उपकार सर मनशे संगता रावचो आपलो संतोश म्हणटा जेसू मनशेचो इश्ट जावन तो चियेलो सर तरेच्या गरजांनी तो मनशांक पावतलो पिडा गुण कर जेसू वयस म्हणले नांव ताका फाव जालें नेणाऱ्यांक शिकयलो जेसू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां तुज्या बाळपणाच्या रुपणे थांब मनशांक तांचे सर गरजांनी तो पावता। जेसू बाळूक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलो सर हांव तुका आशिर्वाद दिता। प्रार्थुया हे भाग्यवंत जेसू बाळका तुजी सर पदवी आसा पितरान उगडापी केली आसता तुजो पवित्र हात बेसाव दिवंक उखल्लो आसता भर तूं आमकां बेसवांनी आनी तुका पातयेन उलो मारलेल्या सक्तांक दयेन आयक। आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार सदा तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट राज संवसारांत दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडून देवूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार आनी देव सपूत मनीस जालो नमान मरिये कृपेन बरलेले समी तुजे थंय आसा स्त्रिये भितर तूं सदैव आनी सदवीचे फळ तुजे खुशीचें जेसू भगवंती मरिये देवाचे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्यांक जेसू बाळका आमचेर बेसांव घाल बियाजपाचे जेसू बाळका आमचे बेजार जाल्ल्या काळजाचेर एकाकृतीची दिश्ट घाल तुज्या बिरमतीन भरलेलें मोवाळ काळीज आमचे मागणे वरवीं मोवाळूं दी आनी आमी मागची कृपा आमकां दिवं दी निवार आमचे वयले सर कश्ट आनी निराश पावन तुजे कुमक आनी बुजवण आमकां धाड बापा आनी पवी स्पिरित संगता तुका वर्णुच्याक आमी सदां सर्वदा आमेन।
बालुक चीसुक नवनाची मागणी ए चीसू तुवें सांगलाय मगा आनी तुमी घेतल्यात सुदा आनी तुमकां मेळटलें बडया आनी तुमकां मुक्तें जातलें तुज्या भोभाग्यवंती माये मरियेचे मसुतेन पाती येवन आमी बडयतां सोदतां आनी मागतां तें आमकां मेळशें कर आमी मागतां देवाळू भरूंक आमकां सबार जाणांनी उदार मनाचें दान दिल्लें आसा उदार मनान वस्तू दिल्लो आसात मोलादीक वेळ हांगासर खर्चिल्ले आसात आनी तशेंच आसून पर्यांत ह्या इगर्शेच्या बरेपणा पासून उदार मनाचें दान दिवन आसात तांचे पासून आनी आमा सर्वा पासून आमी मागया तोच बाळूक जेसू आमकां हर एकलें मतेची सवस्काय काळजाची भलायकी आनी कुडीची भलायकी आनी सर बरेपण फाव कर म्हणून मागया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें नांव समकाय तुजे खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोरतो ग्रास समकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार ए जेसू तुवें सांगलाय म्हज्या नांवान कितेंय तुमी मागल्यार म्हजो सर्गीचो बाप दितलो तुज्या भोभाग्यवंती माये मरियेचे मजतीन आमी कालतेपणी आनी अती गरजेन तुज्या बापा कडेन तुज्या नांवान मागता तें आमकां फावो कर आमी मागता पिडेस्त भाव भयणी बसोत सबार जाणां हांगासर आसात सबार जाणां दुसऱ्या हॉस्पिटलांनी आसात घरांनी आसात तांचे पासत आमी मागया सबार जाणांनी तांचे पिडये पासत मागूंक विसारलें आसा सबार जाणां कोरोनाचे व्हायरसाच्या पिडयेंत वळख जाल्ले आसात तांचे पासोती मागया तांची सेवा चाकरी करनाशे सबार भाव भयणी पासून ती मागया तांकां ह्या व्हायरस तांकां लागनासतना रावच्याक तांकां हर एकल्याक जाता तितले बेगीन भलायकी फावो कर तांच्या कुटुंबांत थंय येवंक आनीक संतोशान जियोंक तांकां कृपा आनी आदार फावो कर म्हणून आमी मागया आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजे खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपोटो प्रवास आमकां दी आनी आमी आमची सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार ए जेसू तुवें सांगलाय सर्ग आनी संवसार सरात पूण म्हजीं उतरां सरासिनात तुज्या भोभाग्यवती माये मरियेचे मजतीन आमी मागचें तें आमकां लाभतलें म्हणलें खंडीत बरबसो आसा आमच्या गरजा बसोत आमी मागया आमच्या कुटुंबाच्या गरजा बसोत आमी मागया आमच्या फिर गरजेच्या विविध गरजो आसात तांचे पासत आमी मागया सबार जाणांक भुरग्यांचें बाग फावो जावंक ना मागून आसा तूं एका भुरग्यांचें बाग फावो करो म्हणून तांकां जाता तितलें बेगीन एक भुरग्यांचें बाग फावो कर म्हण आमी मागया सबार आमचे युवक आनी युवतींक एक बरी सैरीक फावो जावंक ना तांकां हर एकल्यांक तांकां जोगते व्यक्ती ह्या सांगातीन सांगाती तांकां फावो कर म्हूण
सभारितले कुटुंबांत विविध रितीची घुसपा गोंदळ प्रॉब्लेम्स आसात, ते सगळे प्रॉब्लेम्स आनी घुसपा गोंदळ काजरी जिवितांत आनी कुटुंबाच्या जिवितांत आसले, ते संपूर्ण रितीन एक बरे परिस्थितीक तांकां पावय म्हणून सभारतले आमचे भाव भयणी विविध गांवांनी विविध देशांनी आसात, विविध रितीचे ह्या कोरोना व्हायरसा वरवीं विविध रितीचे कश्टांत सांपडून आसात, सभार जाणां तांचें काम वेचे परिस्थितीर आसात, समार जाणांक कामूच ना, देखूनाचे हांकां हर एकल्यांक राख आनी सांबाळ, तांचो दिसपोट तो ग्रास जोडच्याक तांकां हर एकल्यांक जोगतें काम फावो कर म्हणून आमी मागया। सांगता आमी म्हणया, आमचे बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज समकाय, तुजी कशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं, ग्रास समकाय दी आनी आमी आमचें सुकलेल्यांक बक्षितां, तशें आमचें पात्रां बगस आनी आमकां ताळलें पडून देव नाका, पूण वायट आनी आमकां निवार। हे आसपाचे बाळूक जेजू, आमी तुज्या मुखार कालतेपणी सरपडटा आनी लालेन मागता, परती तुज्या काकुळटीच्या दोळ्या आमचेर तुजें स्वादीक काळीस आमच्या मागण्यांनी कोडूं दी आनी आमकां जाय जाल्ले उपकार जोडून दिवं दी, आमची खंत बेजाराय पयस करूं दी, काड मुळे आमचो आकांत आनी सर संकश्ट आनी दी आमकां तुजो कोरपेचो आदार, तुका आमी बापा आनी पवित्रात्मे सभे हरसूंक सस्नाच्या सस्नाक आमेन। स्वामी जेजू ख्रिस्त तुमचे सभे रावूं, तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर रावूं आनी तुमकां सांबाळूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावूं आनी तुमकां वाट व्हरूं, तुमच्या फाटल्यान रावूं आनी तुमकां राखूं, तुमचे वयर रावूं आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं, जो बापा आनी पवित्रात्मे सभे जियेता आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक आमेन। जेसून मान तुका राव तू आमची संगी सदा पाळूक जेसू